नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लाईव्हान तुमचे स्वागत असा. काँग्रेस पक्षान हालीं बरेच काही महत्वाचे बदल केले आणि ते बदल खंयचे तर काँग्रेसीन आपलो गोवा स्टेट प्रेसिडेंट आसा पळय तो बदललो आणि हो जेन्ना स्टेट प्रेसिडेंट बदललो पळय तेन्ना ताज्या फाटल्यान एक उद्दिश्ट आसलें पक्षाचें. ते खंयचें जाल्यार हें इलेक्शन इयर आसा. 2027च्या विधानसभा इलेक्शनाची जर तयारी करतले न्ही जाल्यार आमकां गियर अप जावंक जाय. काँग्रेस पक्षाक गियर अप जावंक जाय. हो पक्ष फुडें व्हरूंक जाय. ह्या पक्षाचें काम वाडोवंक जाय आनी सत्ते पर्यंत पावूंक जाय. हें एक उद्दिश्ट दवरून काँग्रेस पक्षान बाब गिरीश चोडणकर हाका प्रदेशाध्यक्ष केलो आनी हें करता आसतना फाटलीं 4 वर्सां जो प्रदेशाध्यक्ष आसलो बाब अमित पाटकर हाका ताज्या पदा वयल्यान हालयलो. ही सगळी प्रक्रिया जाल्याच्या नंतर आज काँग्रेसच्या गोटान बरोच खवदळ चालू आसा. त्याच बरोबर गोंयभरानूय एक वेगळ्या प्रकारची चर्चा सुरू जाल्ली आसा. काँग्रेसीन एक उद्दिश्ट दवरलेलें की आतां आमकां सगळ्यो गोश्टी स्ट्रीमलायन करूंक जाय, मेन स्ट्रिमीन येवंक जाय आनी राजकारण हाताळूंक जाय. त्याच बरोबर हें राजकारण हाताळटा आसतना आमकां सत्ते पर्यंतचो मार्ग आसा पळय तो फुडें व्हरूंक जाय. ह्या मुद्द्याचेर काँग्रेसीन हे कांय म्हत्वाची डिसिजनां घेतलेलीं. पण आज जेन्ना आमी हें पळोवंक वयता तेन्ना तेजे परिणाम उलटे जाले काय कितें असो एक प्रश्न पडटा. कारण कित्याक ज्या दिसा गिरीश चोडणकर हाका प्रदेशाध्यक्ष केलो त्या दिसा पासून ह्या पक्षान आनी गोंयभरान वेगवेगळ्या प्रकारची चर्चा सुरू जाली. गिरीश चोडणकराक प्रदेशाध्यक्ष करिना बरोबर काँग्रेसीचेर आरोप सुरू जाले. त्याच बरोबर फुडल्या इलेक्शनाक हे परत एकदा तिकेटी विकपाक आयल्या काय कितें अशा प्रकारची चर्चा आनी अशा प्रकारचो सूर गोंयभरांच्यान उमटपाक लागलो. त्यामुळे हो निर्णय आज काँग्रेसीचेर बुमरँग जाला काय कितें आमी बारकायेन पळयता. जेन्ना असेंब्ली इलेक्शनां लागीं येता, लोकसभा इलेक्शनां लागीं येता, जिल्हा पंचायत आसूं नी पंचायत इलेक्शनां लागीं येता त्या टायमार सगळे पक्ष आसा पळय ते आपापल्या पद्दतीन गियर अप जाता, आपापल्या पद्दतीन तयारी सुरू करता आनी इलेक्शन जिखोवंक जाय हाका लागून एक रणनिती आखता. आतां त्यातल्या त्यात विधानसभा इलेक्शन आनी लोकसभा इलेक्शन ही 2 इलेक्शनां ही अत्यंत म्हत्वाची मानली वयता आनी ती जिखोवन सत्ते पर्यंत वचोंक जाय हाका लागून काय प्रकारचे स्ट्रॅटेजी प्लॅनिंग जाता. काँग्रेसीन आपले स्ट्रॅटेजी प्लॅनिंग सुरू केला किंवा काँग्रेसीन गियर अप जावपाक सुरू केला, काँग्रेसीन काम करपाक सुरू केला असो एक आतां मॅसेज लोकां मदीं वचपाक लागला. पूण लोकां मदीं अनेक प्रश्न आज उपस्थित जावपाक लागले. कारण कित्याक तर एक गजाल फाटले 3 टर्म आसा पळय ते काँग्रेस सत्ते भायर आसा. आतां खंयच्याय परिस्थितीन ह्या टर्माक काँग्रेसीक सत्तेर येवंक जाय न पेक्षा काँग्रेसचें अस्तित्व उरचें ना अशा प्रकारची चर्चा खुद्द ह्या पक्षाचे लिडर जे आसा पळय, कार्यकर्ते आसा पळय ते करपाक लागले. आनी हें करता आसतना काँग्रेसचे खंयचे फेलियर आसा पळय ताचेर ते बोटां दवरता आनी हें बोट दवरता आसतना गिरीश चोडणकराचेर सगळ्यान व्हडलें बोट दवरलें वयता. आनी तें खंयचें जाल्यार हाज्या पयलीं गिरीश चोडणकर 2017 स्टेट प्रेसिडेंट जाल्लो. ज्या टायमार काँग्रेसचे 17 आमदार निवडून आयिल्ले आनी गिरीशा पयलीं बाब लुईझीन फालेरो जे काँग्रेसचे पयलींचे आमदार, मंत्री, मुख्यमंत्री हे आसले आनी लुईझीन फालेरो हांच्या प्रदेशाध्यक्ष पदाच्या कारकिर्दीन काँग्रेसीन बरीच उबारी घेतली आनी 2017 काँग्रेसचे 17 आमदार निवडून येयले आनी त्या टायमार सत्तेर आसलेल्या भारतीय जनता पार्टीक लोकांनी नाकारलो आनी तांकां 13 आमदारां पर्यंत व्हरोन दवरले. येदें व्हडलें यश आसा पळय ते बाब लुईझीन फालेरो हांच्यांनी मेळयलें. कारण कित्याक तर लुईझीन फालेरो हे दीर्घकाळ राजकारणान आसा. एक विजन आसलेलो राजकारणी, एक धूर्त राजकारणी, एक स्ट्रॅटेजी प्लॅनर. त्याच बरोबर एक वेगळो फेस ज्या फेसाचेर लोकांनी ट्रस्ट केलो आनी ताका लागून सत्तेन आसलेल्या भारतीय जनता पार्टीक सायडीक दवरून काँग्रेसीक सगळ्यांत जास्त जागो म्हणजे 17 जागो दिल्यो. ह्यो 17 जागो दिल्याच्या नंतर लुईझीन फालेरो हांच्यांनी स्टेट प्रेसिडेंटशीप आसा पळय ती सोडली आनी ताच्या नंतर गिरीश चोडणकर हाका स्टेट प्रेसिडेंट केलो. त्या टायमार गिरीश चोडणकर येना बरोबर सायकल रॅली केली, लोकां पर्यंत वचपाक लागले, लोकां मदीं अवेरनेस करपाच्यो अश्यो अनेक गोश्टी केल्यो. आनी हें करता आसतना दुसरे वटेनचो एक गजाल जाली. 17तले काँग्रेसचे 10 आमदार फुटले. म्हणजे गिरीश चोडणकर स्टेट प्रेसिडेंट आसतना हे 10 आमदार फुटले आनी जेन्ना 10 आमदार फुटले पळय न्ही तेन्ना व्हडलो सेटबॅक काँग्रेसीक बसलो. काँग्रेसच्यो आशा आसल्यो पळय त्यो सगळ्यो धुळीक मेळ्ळ्यो. ताच्या नंतर हळू करून बाकीचे उरलेले आमदार खंय गेले, कितें जालें पळय हाचो पत्तो ना अशी परिस्थिती जाली. हे आमदार पक्षा कडेन आसा किंवा ना हें सुद्दां लोकांक खबर नासलें. अशी अवस्था जाली. आनी तरी गिरीश चोडणकर हाणें ताच्या नंतर काँग्रेस पक्षाची धुरा आपणा कडेन दवरली आनी 2022च्या इलेक्शना पर्यंत रावले. 2022 असेंब्ली इलेक्शन जालें आनी ताच्या नंतर
जो रिजल्ट लागलो पळय तो शॉकिंग लागलो. गिरीश चोडणकर हाच्या नेतृत्वा सकयल केवळ 11 आमदार निवडून आयले. लुईजीन फालोर हांच्यांनी 17 आमदार हाडून दिल्ले आणि गिरीश चोडणकरान 17 वरसून 11चेर हाडले. हे 11 आमदार जायना बरोबर ताणें नैतीक जबाबदारी स्विकारली. आपणाक हें पेलचें ना म्हणून सांगलें आणि ताणें राजिनामो दिलो. राजिनामो दिलो आनी तो कुशीक चल्लो. आतां विशय हांगासर खंयचो आसा तर 2017 17 आमदार येयल्ले. हे इतकें आसतना तो पयलो फेलियर कोणाचो? गिरीश चोडणकराचो. ताच्या नेतृत्वा सकयल काँग्रेस आसतना 10 आमदार फुटले. ताच्या नंतर दुसरें जे 2022 इलेक्शन जालें तातूंत ताजें व्हडलें अपयश म्हणजे 17 वरसून 11चेर पावली काँग्रेस. आनी ताच्या नंतर ताणें कितें सांगलें की आपणाक हें पेलचें ना, ताका लागून आपूण नैतीक जबाबदारी स्विकारून आपूण राजिनामो दिता. ताणें राजिनामो दिलो. आज परत जेन्ना काँग्रेस ताका हाडटा पळय ते खंयच्या आदाराचेर हाडटा? ताणें त्या टायमार सांगलें आपणाक ही जबाबदारी स्विकारूंक जमाना म्हणून, हें आपणाक झेपचें ना म्हणून ताणें रिजायन जालें. मागीर आतां अशी खंयची मॅच्युरिटी, अशी खंयची ताकद ताज्या कडेन येयल्या की जेका लागून ताका परत एकदां स्टेट प्रेजिडेंट केलो. आनी हें करता आसतना हें जेन्ना केलें तेन्ना एक गजाल जाली. एक जो दुखावल्लो घटक आसलो पळय, ज्या घटकाचें म्हणणें आसलें की ऐन इलेक्शनाच्या टायमार अवघे 7-8 म्हयने उरलेले आसतना तुमी लिडरशीप बदलू नाका हें म्हणणारे आसले पळय ते कुशीक रावले. आनी गिरीश चोडणकर हाच्या बरोबर पयलीं पासून एक जो गोतावळो आसलो पळय तो परत एकदां मेन स्ट्रिमीन येयलो. परत एकदां काँग्रेस हावजान तांच्यांनी एंट्री मारली. आतां हांगासर आनी एक गजाल आसा. जे गोंयचे निरीक्षक आसात बाब माणिकराव ठाकरे, तांची जबाबदारी कितें? अमित पाटकर आसतना माणिकराव ठाकरेच आसले. अमिताचेर ठप्पो कितें आसलो? तो काम करिना सारकें, किंवा सत्ताधाऱ्या बरोबर ताचे वेगळे कितें तरी एक जवळचे संबंध आसा, अशा प्रकारचे आरोप ताचेर जाताले. समजा अमित पाटकर काम करिना, कदाचित ताका तें जमोंक नासतलें. कित्याक जमोंक नासतलें? तर ताच्या कडेन पॉलिटिकल मॅच्युरिटी ना. कारण ताजो राजकीय अनुभव आसा पळय तो अवघ्या कांय वर्सांचो आसा. तो खूब व्हडलो राजकीय अनुभव ताच्या कडेन नासलो. मागीर माणिकराव ठाकरेचें काम कितें आसलें? तो काम कसो करतलो हें पळोवप ताचें काम आसलें. तो 40 मतदारसंघांत कशें काम करतलो, काँग्रेसची कशी बांदावळ करतलो, ग्रासरूट लेवलचेर काम करून काँग्रेस कशी उबी करतलो हें पळोवप हें कोणाचें काम आसलें? ऑब्जर्वराचें काम आसलें. आनी ऑब्जर्वर म्हणजे कितें? तो निरीक्षक दवरलाच त्या कामाक न्ही. मागीर ताणें कितें केलें? जेन्ना अमित फेल ठरता पळय तेन्ना माणिकरावूय फेल ठरला. हे दोगूय फेल ठरल्या. पक्ष तांचो, पार्टी ते चलयतात, पूण ह्या पक्षा कडेन एक सोशल जबाबदारी आसा. ते गोंयकारांक रिप्रेझेंट करतात, गोंयकारांची मतां व्हरता. तेन्ना त्या अधिकारान आमी हें तांकां सांगतले की तुमी जबाबदारी पार पडची पडटली. आतां गिरीश चोडणकराचें कशें आसा? गिरीश चोडणकर फाटलीं 30-35 वर्सां पळय तो राजकारणान आसा. ग्रासरूट लेवलचो कार्यकर्तो म्हणून येयला. तेणी सगळीं पदां भोगल्या. त्याच बरोबर यूथ प्रेजिडेंट जाला तो, स्टेट प्रेजिडेंट जाला तो. त्याच बरोबर असेंब्ली इलेक्शन लडयलां, पार्लमेंट इलेक्शन लडयलां. ताच्या फुडें वचून अन्य स्टेटींनी रिप्रेझेंट केला तेंच्यांनी. ऑब्जर्वर म्हणून गेल्या किंवा लिडर म्हणून थंयसर गेल्या. हें तेंच्यांनी सगळें केलां. आनी गिरीश चोडणकर हाका राजकीय अनुभव बरोच आसा. ताका सगळे खास खळगे खबर आसा. इतकेंच न्ही, स्ट्रॅटेजी प्लॅनिंगा पासून ते बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आहा पळय तें ताका खबर आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी तो जाणा. पूण ताज्या फुडें वचून एक जेन्ना फेस म्हणून आनी एखाद्या मनशाच्या लिडरशिपी खाली जेन्ना तुमी इलेक्शन लडयतले आनी असेंब्ली इलेक्शन लडयतले पळय तेन्ना तो फेस आहा पळय तो लोकांनी एक्सेप्ट करपा सारको आसूंक जाय. आनी तो फेस लोकांनी एक्सेप्ट करूंक जाय. आमकां मान्य आसा गिरीश आसा हो एक चळवळींतलो कार्यकर्तो. तो कितें करता? तो मोर्चा काडप, आंदोलनां करप, रस्त्यार बसप, एखादो घेराव घालप, हें सगळें करता. आमी मानता की गिरीश चोडणकर हो चळवळींतलो कार्यकर्तो, लिडर न्ही. इतको मोठो लिडर न्ही तो की त्या पक्षाक लीड करतलो आनी सत्तेर हाडटलो. आनी हें आमी कित्याक लागून सांगता? 2022 ताची लिडरशीप पळयल्या. 17 वरसून 11चेर हाडलेलें आसा. फुडें आतां 2027 आसा. 2027 इलेक्शनान कितें जातलें? आज पयली गजाल आसा. आयज लोक सांगतात, राजकीय धुरीण सांगतात किंवा जांकां राजकीय अक्कल आसा अशे लोक उलयतात की 2027 काँग्रेसीक संदी आसा म्हणून. कारण कित्याक? सरकाराचे अनेक फेल्युअर लोकांनी पळयल्ले आसा. सरकाराचेर वेगवेगळ्या प्रकारचे आरोप जातात. मंत्र्यांचेर आरोप जातात, आमदारांचेर आरोप जातात, करप्शनाचे आरोप जातात किंवा लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सारकें ना हे आरोप जातात. गोंय काबार करता म्हणून आरोप जाता, गोंयच्यो जमनी विकता म्हणून आरोप जातात. हे सगळे आरोप आज सरकाराचेर जावंक लागले. आनी अशा टायमार लोक कितें म्हणटात? जेन्ना सत्तेंतल्या लोकांचेर आरोप जातात आनी दीर्घ काळ सत्ता एकी कडेन उरता तेन्ना आरोप जावप हें साहजिकूच आसता. कारण कित्याक? तर आरोप कित्याक जाता?
त्या टायमार दीर्घ काळ उरल्याच्या नंतर सत्ता ही मुजोर जाता. तांकां दिसता की आमकां कोणूच हलोवचो ना, आतां आमकां जाय तें आमी करूं शकता, कोण आमचें कितें करतलो, ही तांकां एक गुरमी आसता. ताका लागून कितें जाता, त्या टायमार लोक ऑप्शन पळयता. आनी आयज गोंयचे लोक सांगता की आयज लोकांक ऑप्शन जाय. आनी ताच्या फुडें वचून सांगता आयज क्रिश्चन घटक जो आसा पळय, जी वोट बँक आसा पळय, ती सरकाराचेर नाराज आसा. कारण मदल्या टायमाचेर अनेक घडामोडी जाल्या, अनेक गोश्टी जाल्या पळय, ताका लागून लोक कांय अंदाज बांदता. आतां ते नाराज आसा की ना हे नंतरची गोश्ट, पण हो लोकांचो अंदाज लोक मानता. आनी हें जेन्ना मानता तेन्ना लोक कितें सांगतात की जर ते सरकाराचेर नाराज आसात जाल्यार ते कोणा कडेन वयतले, काँग्रेसी कडेन वयतले. आनी पयलीं पासून क्रिश्चन वोट बँक आसा ही काँग्रेसची पारंपारीक वोट बँक हे लोक म्हणटाले. ताज्या फुडें वचून आनी अनेक अश्यो गोश्टी आसा जाका लागून काँग्रेस सत्ते पर्यंत पावूं शकता. सावथ गोंयांत काँग्रेसीक बरी संदी आसा हें सांगलें वयता. आनी अशे अनेक मुद्दे लोक जुळवा जुळव करून सांगतात की काँग्रेस सत्तेर येवंक शकता म्हणून. पण आज जेन्ना गिरीश चोडणकर हाका स्टेट प्रेसिडेंट केल्याच्या नंतर जर काँग्रेसीनूच धुसपूस सुरू जाली न्ही जाल्यार मागीर फुडें कितें जावपाचें. अवघे एक 6-7 म्हयने उरलेले आसा. आमी अनेक मतदारसंघांनी पळयता बुथाची बांदावळ जावंक ना, ग्रासरूट लेवलचो कार्यकर्तो आसा तो गियर अप जावंक ना, कार्यकर्त्याची मानसिकता ना काम करपाची. अशा स्थितीन मागीर काँग्रेस करतले कितें. पणजेन मोर्चा काडले, आंदोलनां केली, धरणी धरली, म्हणून गांवांत मतां पडची ना, ग्रामीण भागांत मतां पडना. ताका लागून ग्रामीण भागांत काम करचें पडटा, त्या बुथांचेर काम करचें पडटा, त्या मतदारसंघांनी काम करचें पडटा. आनी तें काम प्रामाणीकपणान जर केलें न्ही जाल्यार तरूच पक्ष फुडें वचूं शकता, नाजाल्यार फुडें वचप शक्य ना. आयज आमी पळयता तें कितें पळयता, काँग्रेसीन एक धुसपूस सुरू जाल्ली आसा. काँग्रेसीचेच लोक कमेंट करपाक लागले, सोशल मिडियाचेर तांचे कमेंट येवपाक लागल्यात. आनी हें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना ते कमेंट सूचक आसा कोणाचेर, लिडरशिपीचेर. आतां आमी बारकायेन पळयता माणिकराव ठाकरे हांकां खूब मोठो अनुभव आसा, ते हाच्या पयलीं मंत्री आसले. आनी हें जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना तांच्या कडल्यान एक अपेक्षा आसता की ते पक्ष फुडें व्हरतले किंवा ते पक्ष लीड करतले आनी त्या पद्दतीन सत्ते पर्यंत पावयतले म्हणून. पण आज बाकीचें सगळें पळयल्याच्या नंतर होय प्रश्न येता की बऱ्याच फावटी एक गजाल आसता, तुजो अनुभव खूब मोठो आसता, म्हणून त्या टायमार तुजी शारिरीक क्षमता आसता पळय, मानसीक क्षमता आसता पळय, ती तितकीच भक्कम आसची पडटा आनी तरूच हे सगळ्यो गोश्टी फुडें वयता. आयज आमी पळयतात गिरीश चोडणकराचेर आरोप जावपाक लागल्यात. कित्याक लागून तर ताचेर पयलो आरोप जालो तो फाटल्या इलेक्शनाक 2022 ताणें तिकेट वांटपान बरोच गोंदळ केलो म्हणून. तांच्याच पार्टीच्या अनेक लोकांनी सांगले की अक्षरशः तिकेटी विकल्यो म्हणून. हो आरोप तांच्या पार्टीच्या लोकांनी केला. इतकेंच न्ही, आयज जे आमदार आसात बाब संकल्प आमोणकर ताणें जाहीरपणान सांगलेलें आसा 12 जाग्यार तिकेटी विकल्या म्हणून. इतकेंच न्ही, मिकी पाशेको हांच्यांनी गंभीर स्वरुपाचो आरोप केला. कोणाचेर आरोप केला? फाटले जे गोंयचे ऑब्झर्वर आसले गुंडूराव तांचेर आरोप केला. आनी तो आरोप करता आसतना तांच्यांनी कितें सांगलां की आपणा कडेन पयशे मागले आनी त्या टायमार गिरीश चोडणकर थंय आसलो म्हणून. हें ताणें सांगलां. आज तोच धागो धरून लोक हेंच म्हणटा की अवघे 6 म्हयने इलेक्शनाक आसतना किंवा 8 म्हयने इलेक्शनाक आसतना तुमी गिरीशाक परत हाडला पळय, तो कितें करपाक हाडला? परत ह्यो गडबडी करपाक काय कितें? आनी हो जो ठपको काँग्रेसीचेर आसा पळय तो भयानक व्हडलो ठपको आसा. ज्या ठपक्यान काँग्रेसची विश्वासार्हता जी आहा पळय ती पूर्णपणान उडयिल्ली आसा. जर तुमी तिकेटी दिता आसतना जर गोंदळ करूंक लागले, योग्य नासलेल्या मनशाक तुमी तिकेटी दिवपाक लागले जाल्यार मागीर पक्ष सत्तेर कसो येतलो हो प्रश्न आज लोक विचारपाक लागले. आनी हांगासूनच जर सुरवात जाली जाल्यार मागीर ह्या पक्षाची विश्वासार्हता उरतली ती खंयची? आज काँग्रेसूच न्ही जाल्यार गोंय भरांतले लोक आसा पळय ते वेगवेगळे तर्क वितर्क करतात आनी काँग्रेस सत्तेर येतली किंवा ना हाचेरूच पयले प्रश्नचिन्ह निर्माण करता. बरें, आज गिरीश चोडणकर स्टेट प्रेसिडेंट जाल्यात. कितको टायम आसा? एक 6-7 म्हयन्याचो टायम उरलेलो आसा. ताच्या नंतर आचारसंहिता लागू जातली. इलेक्शन डिक्लेअर जाल्याच्या नंतर खूब मोठें काम करपाक गावना. ताच्या नंतर प्रचार सुरू जाता. मागीर पक्षाची बांदावळ आसा पळय ती केन्ना करतली? आतां आमी बारकायेन जर पळयलें प्रत्येक मतदारसंघात 40-50 अशे बूथ आसात. हे बूथ बांदतले केन्ना? तर काँग्रेसचो कार्यकर्तो सांगपाक लागला अशे बूथ आसा ज्या जाग्यार आमच्या कडेन बुथार 1-2 मनीस सुद्दां ना म्हणून. मागीर काँग्रेसीन फाटलीं 4-4.5 वर्सां पळय तें केलें तें कितें केलें? हांगासर तो प्रश्न आसा. अमित पाटकरान केलें तें कितें केलें? आनी माणिकराव ठाकरेन ताच्या कडल्यान रिपोर्ट घेतलो पळय तो खंयचो घेतलो? म्हणजे 4 वर्साचो 4.25-4.5 वर्साचो कालावधी जो आसा पळय तो काँग्रेसीन फुकट घालयलो. आनी आज ताच्या फुडें वचोन हो कालावधी फुकट घालयलो तें बरें आसा.
काँग्रेसीचे एक अंदाज आसता तो खंयचो ना लोक मारतले मतां आमकां लोक कंटाळे तांकां फाटले फावटीक ते अशा पद्दतीन निवडून येयले आतां तें जावचें ना हें जें सांगलें वयता पळय तें तर्क वितर्क आसा पळय ताका खंयच्याच प्रकारचो अर्थ ना प्रॅक्टिकली काम करतले पळय तेन्नाच लोक तुमच्या पर्यंत येतले नाजाल्यार लोक पयलो प्रश्न विचारतले 4.5 वर्सां खंय आसले काय म्हणून आमी भारतीय जनता पार्टी कडेन पळयता 365 डेज काम चलता दर आठवड्याक रिपोर्ट वयता पयल्या कार्यकर्त्या पासून शेवटचो लिडर आसा पळय तो सुद्दां काम करता हांगासर आनी तो काम करता ते खंयचें काम करता सगळी यंत्रणा वापरून काम करता मागीर काँग्रेस कितें करता तें काम काँग्रेसी कडेन आसा काय कितें आनी आज जे लिडर आसात ते काँग्रेस फुडें व्हरूंक शकता काय कितें आयज केवळ 3 आमदार ह्या पक्षा कडेन आसा सत्ते पर्यंत पावतलो जाल्यार आनीक 18 आमदार निवडून हाडूंक जाय आनी ते 18 आमदार जर निवडून हाडटले जाल्यार कशा पद्दतीन काम करूंक जाय पळय हें आमी सांगपाची गरज ना हें काम तांच्यांनी करूंक जाय पण तें काम फुडें वयता काय कितें आज दर मतदारसंघात तिकेटी संदर्भात चर्चा जाता पण कामा संदर्भात चर्चा जायना त्यामुळे गिरीश चोडणकराची नियुक्ती आसा पळय ती काँग्रेसीक साधक ठरतली का बाधक ठरतली हे त्या काळान ठरतलें आनी गिरीश चोडणकराचेर जो आरोप जाता किंवा ज्या पद्दतीन काँग्रेस पक्षा मदीं धुसपूस आसा पळय हें जर आमी पळयलें जाल्यार खरोखर हो पक्ष सत्ते पर्यंत पावतलो काय कितें होय प्रश्न हांगासर आसा आमी ह्या मुद्द्याचेर चड मोठी चर्चा करपाची गरज ना कारण कितें गोंयकार आसा पळय ताका राजकारण कळटा 16 वर्साचो भुरगो जायना बरोबर तो भुरगो आपल्या घरांतलें मर्यादीत राजकारण करपाक सुरू करता आनी राजकारण आसा पळय तें आज प्रत्येक चुलीर शिजपाक लागलां तें काँग्रेसीन किंवा अन्य कोणी लोकांक सांगपाची गरज ना त्यामुळे जेन्ना अशा पद्दतीच्यो गोश्टी जाता पळय तेन्ना गोंयभरांत एकूच चर्चा आसता की काँग्रेसीक हें पेलतलें किंवा ना काँग्रेस फुडें वयतली किंवा ना आनी जर काँग्रेस फुडें वयता हें लोकांक जर कळोंक जाय न्ही जाल्यार तें काँग्रेसीन प्रूव करचें पडटलें गिरीश चोडणकर हाणें प्रूव करचें पडटलें माणिकराव ठाकरे हाणें प्रूव करचें पडटलें अंजली निंबाळकर हांच्यांनी प्रूव करचें पडटलें आनी जर प्रूव केलें न्ही तरूच लोकांक विश्वास पडटलो की काँग्रेस खंय तरी सत्ते पर्यंत वचपाक लागून सिरियस आसा आनी तशा पद्दतीचे प्रयत्न करता आनी तें जर करतलो न्ही जाल्यार पयलीं पक्षांतर्गत जी धुसपूस चल्ल्या पळय न्ही ती थारोवची पडटली सगळ्यांची मनां जुळोवची पडटलीं इतकेंच न्ही तर तिकेटी दिवपा फाटलो जो एक आरोप आसा तिकेटी विकल्यो म्हणटा पळय तातूंतसून क्लीनपणान तुमकां फुडें येवचें पडटलें आनी तें जर जालें न्ही तरूच लोक काँग्रेसीचेर विश्वास दवरतले न पेक्षा एक गजाल आसा काँग्रेसीचें हेरे म्हाज्या मागले आसा आनी तेंच उरतलें अशें म्हणटलें आनी लोक कुशीक सरतले आमी चड सांगपाची गरज ना गिरीश चोडणकरान खूब मोठें राजकारण केल्लें आसा तेणें गोंयचें राजकारण केल्लें आसा आनी भायल्या स्टेटींचें राजकारण केल्लें आसा त्यामुळे ताणें फाटले सगळे आरोप आसा पळय ताचेर विचार करूंक जाय तो सांगता की जेणी कोणी पयशे दिल्या पळय ताका फुडें हाड म्हणून आमी तेजेर चड उलयना ताचेर संकल्प आमोणकरान सांगलां पळय तें आसूं न्ही ताच्या फुडें मिकीन सांगलां पळय तें आसूं न्ही किंवा सोशल एक्टिविस्ट आसा किंवा TMCचो जो लिडर आसा ट्रॉजन डिमेलो हाणें सांगलां तें आसूं न्ही ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय त्यो ताका उत्तर आसतात आमी उत्तर दिवपाची गरज ना त्यामुळे गिरीश चोडणकर हाका जर स्वताक प्रूव करतलो न्ही जाल्यार ताणें त्याच पद्दतीन फुडलें राजकारण आसा पळय तें करचें पडटलें न पेक्षा हो व्हडलो सेटबॅक आसा पळय तो काँग्रेसीच्या गळ्यान पुन्हा एकदां बांदलो वयतलो धन्यवाद